हावस्तावन पोत्तून आयलेल्या शिसांनी वाटेर घडलेली खबर जमलेल्या इकरा आनी ताच्या सांगात्यांक दिली आनी कशे भाशेन जेजूक उणो मोडटा आसतना आपणे वळखलो तें सांगलें। अशें उलयता थंयच आसतना जेजू तांच्या मोदेकाक उबो जालो। ताणें तांकां म्हणलें, शांती तुमकां। घाबरून आनी भिवून आपूण पळयतात तें भूत म्हूण ती समजली। पूण ताणें तांकां म्हणलें, तुमी घाबरल्यात आनी असले दुबाव तुमच्या मनान उपरासतात कित्याक? म्हजे हात पांय पळयात तर हांवूच तो, सासपून पळयात। म्हाका हाड मांस आसा म्हूण तुमी देखतात तशें भुताक आसना। अशें उलोवन ताणें आपले हात पांय तांकां दाखयले। नादार ती तरूय दुबावताली आनी इतली तोताकली देखून ताणें विचारलें, तुमचे कडेन हांगा कितें तरी खावूंक आसा? आनी ताणीं ताका भाजलेल्यो मासलेच्यो कुडक्यो दिल्यो। तो ताणें तांच्या उजीर घाल्यो आनी ताणें तांकां सांगलें, तुमच्या सांगाताक हांव आसलो तेन्ना हांवें तुमकां सांगलोलें तें हेंच। मोजेसाची समूद प्रवादी आनी स्त्रोत हातूंत म्हजे विशीं जें बरयलेलें आसलें तितलेंय खरें जावंकूच जाय आसलें। मागीर शास्त्रां समजूंक ताणें तांची मोत उक्ती केली आनी तांकां म्हणलें, बरयलेलें आसा तें अशें, क्रिस्तान कोश्ट मरण सोंसूंक जाय, तिसऱ्या दिसा तो मेलेल्यांतलो जिवोंक जाय आनी जेरुसलेमांतावन सुरू करून ताच्या नांवान जिवीत भरलोप आनी पातकांचें भोगसणें सगळ्या परजांक पळगूट जावंक जाय। तुमी हाजी गोवायकी।